राज्यात वचत थंय चडशा वाठारांनी नियोजन शून्य स्मार्ट कामां चल्ल्यात, जाचे परिणाम लोकांक भोगचे पडटा। म्हापश्या धुळेरात ताजी देख पळोवपाक मेळटा। अंडरग्रावंड केबलिंगाच्या कामांक लागून रस्ते खणल्यात। नातलांचो दीस आनी लोकांक 12 दीस जाले उदक ना। असल्या कंत्राटदाराक सरकार कामां कित्याक दिता? नगरसेवक शशांकाचो प्रस्न। पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। उदक ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज। आयज उदक ना जाल्यार आमी कसलेंच काम करूं शकना। सद्या आमी आसा म्हापसा जे धुळेरान एपतायट रेस्टॉरंट आसा थंयच्यान जो कुचेले वचपाक रस्तो आसा, हांगा सद्या अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चल्लेलें आसा। रस्तो खणोन दवरला आनी जेन्ना हे अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्ना ह्या पोना जी पायपां आसता उदकाची ही चॅक करपाची अत्यंत गरज आसा। आयज हांगा धुळेरान उदक ना, लोकांचे खुबूच हाल चल्ले। आयज क्रिसमस आनी अशा टायमार जर समज उदक ना जाल्यार लोक खंयचें उदक वापरतले? हांगा उदक नाशिल्ल्यान लोकांक खुबूच प्रॉब्लम सोंसचो पडटा। आयज जे हे उदक ना ते बेगीनच्या बेगीन आयज हे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम कंप्लीट करून बेगीनच्या बेगीन आयज उदक लोकां मेरेन पावोवपाची गरज आसा। ह्या जे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा सद्या म्हापशान, ते सद्या धुळेरान एपटायट्स रेस्टॉरंटा कडसून कुचेले जे रस्ते वयता आनी वायकेचे जे शॉप आसा ते तो मेन रोड आसा थंयसर चालू आसा। जो कॉन्ट्रॅक्टर सद्या ते अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम करता अत्यंत केअरलेसपणांनी काम चल्लां। सगळी कडेन तुमकां आतां दिसता जशे रस्ते खणल्या, जेसीबी घालतान पायपाचें चॅकींग करिना, पीडब्ल्यूडी जे उदकाचे आसा तेंचें चॅकींग करिना आनी पायपां सगळीं फोडीत चल्ल्या। ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां 16 का 17 तारखेच्यान खुबश्या भागांनी धुळेरान आनी आल्त धुळेरान डांगी कॉलनीन ह्या सगळ्या एरियेन उदीक ना। पीडब्ल्यूडीचो जो इंजिनियर आसा वॉटर डिपार्टमेंटाचो तो सद्या असिस्ट करता, हेल्प करता आमकां। म्हणल्यार हे जे कॉन्ट्रॅक्टरांक असलें काम दिता ते तांकां कित्याक दिता तें म्हाका कळना। उद्घाटनां करता तेन्ना आमचे जे चेअरपर्सन आसा, एमएलए आसा, ती सगळीं जाण आश्वासनां दिता सगळ्यांक। इवन आमी मुन्सिपालिटीन जेन्ना एनओसी दिल्ली हें काम करपाच्या खातीर तेन्ना कंडिशनल एनओसी दिल्ली की रेस्टोरेशन रस्त्याचें आनी हे सगळे बाकीचे जे सगळे डॅमेज जाता ते इमिजिएटली रिस्टोर करचे म्हणून। 10-15 दीस लोकांक पाण्याच्या शिवाय रावपाक कशें ते एक्सपेक्ट करता तें खबर ना म्हाका। आनी हें मातशें आतां एमएलएन मुद्दाम इंट्रस्ट घालून लक्ष दिवचें, कित्याक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 का 12 दीस जाले लोकांक हांगा ह्या एरियेन उदीक ना आनी टँकराचें उदीक सगळ्यांक पिवोवपाक मॅनेज जायना। आनी कितले दीस हे चालू उरतले? गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।